प्रितीच्या इश्टानो, कोंकणी नोशेक म्हणणी आसा, दोन वड्यांचेर पांय दवरता तो बुडून मरता. पोयत पुस्तकांतूय जेजू हे पोरी आपल्या शिस्सांक शिटकायता. कोणाच्यानूच दोगां दोनयाचे चाकरे करूंक नजो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो. वो एकल्याचे पोरवा आनी दुसऱ्याचे बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाचे आनी ग्रेस्कायाचे चाकरे करूंक जायना. आईच्या देवाच्या उतरांत जेजू अशें म्हणटा, म्हज्या भागाना तो म्हजे आड आसा आनी म्हजे बरी पुजायना तो शिंपडायता. लुकाचें शुभ वर्तमान आवेस्वरीकरा वळ 23. जेजू देवाचे उतर परगोडटालो, दुसऱ्याच्या हुस्क्यान भरून बरेपण शिंपडायतालो. एकाच उतरान जेजू देवाचो वावर करतालो. जेन्ना जेजू एका मोनयाक बरो करता तेन्ना कांय जाण कुन्नाटकायेक सांपडून बेलजेबूल देंवचाराच्या परदाना उद्देशी जेजू देंवचार काडटा म्हूण वायट खबर परगोडटा. थोडे जाण दुबावाचे गुलाम जावन जेजूची परिक्षा करूंक स्वर्गावेली एक खुणा ताचे लागीं मागतात. हे मनीस जे वायट खबर परगोडटात वो खुणा मागतात ते देवाक स्वत मानपी आसतात, वो देवाची भक्ती करतात. पूण जेजू देवाचो पूत म्हूण ओळखूंक आनी ताचेर भावार दवरून ते चुकतात. म्हणटोच असले मनीस एके वाटेन देवाक स्वत मानतात पूण दुसरे वाटेन देवाक मानता ते करूंक वो देवाक जाय ते परी वागूंक ते चुकतात. जेन्ना लोक जेजूक विचारता देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें, तेन्ना जेजू तांकां सांगता जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात. मात जुवाचें शुभ वर्तमान आवेस्पोरसो वळ 29. जेजूच्या काळार जायते जाण ताचेर विस्वास दवरूंक चुकले. त्या पासत जेजू अशें उद्गारता, म्हज्या भागाना तो म्हजे आड आसा आनी म्हजे बरी पुजायना तो शिंपडायता. प्रितीच्या इश्टानो, आमी आमकां क्रिस्तांव म्हणटात आनी पूण खरेपणी आमकां क्रिस्ताचेर विस्वास आसा? आमी ताच्या भागाक आसा, ताचे लागीं रावून आमी पुजायता, वो वायट शिंपडावन आमी ताचेर आड वेता? आमी आमकांच असो प्रस्न करूंक फावो. जुदास इस्कारियोत जेजून विसून काडलेलो धर्मदूत, पूण तो जेजूचेर आड गेलो. आमी म्हणटल्यात ताणें वायट केलें, आनी होय खरेंच ताणें वायट केलें, पूण आतां आमी कितें करतात? आमी जेजूच्या सांगाता आसा वो आमी त्या जुदासा परी जेजूचेर आड वचून वायट तेंच शिंपडायता? जे परी देवा बापान आपल्या पुता जेजूक संवसारांत धाडलो तेच परी जेजून पवित्र सभा घडली. आमकां पवित्र सभा कितें सांगता ते आमी पाळटात की ना? पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे आमी चलता जाल्यार आमी जेजूच्या भागाक आसा, ताचेर आड ना. कारण जेजू पवित्र सभेचे मस्तक. हे पासत पवित्र सभेचेर आमी कितेंय आड आयकतां वो वाचतां
ओ पळेता जाल्यार आमी चतूर रावंक जाय। मनशाचे जिबेक आड ना म्हणटोच कितें उलोवंक जाता, पूण तुका कितें कोण सांगता म्हूण तें सोत कशें आयकूंक तुका कायदो ना। आजकाल सोशल मिडियाचेर कितें करून धाडूंक जाता, हेंवूय सोत कशें मानून घेवंक वो दुसऱ्याक फॉवर्ड करूंक तुका कायदो ना। पूण कोणूय तुका कितें सांगत वो फॉवर्ड करता ताचे विशीं चतूर रावंक चड गरजेचें। ना तर आमी क्रिस्तांव जावनूय क्रिस्ताचेर आमी आड वचत। जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत देवाचें राज बांदूंक आयलो, ताचें राज सेवे साखरेचें। आपस्वाद सोडून दुसऱ्यांची सेवा करतात असलें हेच पासत वेता तुवें ताणें बरें शिपडायलें। ल्हान दुबळ्या आनी भायरल्या सवें खिरीत उस्को दाखोवन तांकां बरें केलें। समाजांत वायट घडटा, गरीब असोक्ता सवें वो फुडले पिडगे सवें ओनीत घडटा, आनी आमी आमचे दोळे बंद करून पळयता जाल्यार आमी जेजूच्या सांगाता पुजायना, पूण वायट तेंच शिपडायता। असल्या आपस्वार्थांतले आमी मेकळे जावंक आनी बरेपण शिपडावंक चड गरजेचें।